Bawon Bidino, तुमका सुमेस्तान कर्मेलित याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. मार्च महिन्याची 7 तारीख प्राचित काळाचो तिसरो आयतार. आज आमी सा परपेत्वा आणि फेलिसिता दोगा रक्तसाक्षी स्त्रियो हांचो उडास आमी काडटाव. मिसाच्या युक्रिस्तीक मागण्यांत या दोगा स्त्रियांचे नाव आसा. युक्रिस्तीक मागणे 1, पयले युक्रिस्तीक मागणे म्हणटना थंयसर सांतांची नावां येतात. त्या सांतांच्या पट्टेंत या दोगा स्त्रियांची नावां आसात. तर आता आयचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. संजुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 2 वळी 13 तावन 25 पर्यंत. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक गेलो. देवळांत गोरवां, बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटायतले वेपार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले. हे पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूक शेंबिनलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्यां आनी गोरवां सुमेत भायर धांवडायले. वाटावगरांचे मांड ताणें वमते घाले आनी तांची नाणी शिंपडायली. पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो, काडा ते हांगा तावन, म्हज्या बापाचें घर वेपाराची सांत करिनाकात. तो बोलो, तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. जुदेव तोवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर हें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता. जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोडन घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. जुदेवानी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय? पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवळा विशीं. ताणें अशें सांगलें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवन उठयल्ल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. पास्काचे परबे वेळार जेजू जेरुसलेमान आसतना जेजून केल्ली असर पळोवन साबार जण ताका सतमानूंक लागले. पूण जेजू सकट मनशांक वळखतालो जाल्ल्यान तो तांकां पातयलो ना. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा तें तो बरो जाण आसलो जाल्ल्यान खंयच्याच मनशा विशीं ताका रुजवात गरज नातली. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाऊन आनी भयणीनो, तो सुवेत वाचप आमी आयकलें. जेजून देवाळ शुद्ध करचें आसलें घडीत. हें घडीत 4 वांजेलांनी आमकां आयकूंक मेळटा. 4 वांजेलांनी भोव थोडीं घडीत मात्र आमकां आयकूंक मेळची. आनी एक घडीत जेजून 5000 जाणांक अजापे रितीन वाडचें. भोव थोडीं घडीत मात्र 4 वांजेलांनी आमकां पळोवंक मेळचें. पूण हें घडीत आज आमी आयकल्लें जुवांच्या वांजेलांतावन आयकल्लें, जुवांच्या वांजेलांतावन. आनी हें वांजेलाच्या सुरवेरच आसा, 2ऱ्या अध्यायांत आसा, म्हणजे जेजूच्या मिसावाच्या सुरवेरच. पूण मातेव, मार्क आनी लुकांत हें घडीत जेजूच्या मिसावाच्या लगभग 11 आसा. गलिलियांतावन जेजू मिसाव सुरू करता आनी जेरुसलेमांत आपणाचो जीव समर्पणच्या पयलें, सादारण एक बागेवंत हप्त्याच्या की इल्लेशें पयलें म्हूण सांगयेत, हें घडीत जावचें. कितें जावं हें घडीत कित्याक जालें, ह्या घडीताचो अर्थ कितें, थोडो वेळ आमी नियाळ करया. पयल्यान देवान इस्रायल प्रजेक विंचलें न्हय मात्र तांचे खातीर. खंडीत जावन देवान तांचो मोग करच्याक विंचलें, पूण ताच्याकी आनी एक संगत देवाच्या मोतींत आसली म्हूण येता, देवाचो उद्देश जावन आसलो म्हूण येता, तांचे मुखांतर हेरांक आपणास अशें हाडच्याक. सगळ्या लोकांक इस्रायल प्रजे मुखांतर
आपणाची खरी वळख दिवच्याक इस्रायल परजेक देवान विंचलें. पूण इस्रायल परजा हे आपणाचें आपोवणें, हे आपणाचें मिसांव सारके रितीन समजलें ना आनी ह्या खातीर हेरांक तीं केंडूंक लागलीं, हेरांक फाटकी म्हूण वळोवंक लागलीं, हेरांक देवा तावणू कसलोच अवकाश, देवा थंय कसलोच अवकाश ना, कसलेंच हक्क ना म्हणले बरी पळोवंक लागलीं. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांत 56 अध्यायांत 7व्या वाक्यांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा, म्हजें घर सगळ्या परजांक मागण्याचें घर म्हणटरे. जेरुसलेचें देवाळ सालमावन बांदलेलें तें लगभग 950 वर्सां BC, म्हणजे जेजू जल्माच्या 950 वर्सां आदी बांदलेलें हें देवाळ. ह्या देवाळांत दुसरे दुसरे हंत आसले. भितरलो जागो भोव पवित्र जागो, हांगा होली ऑफ होलीज, पवित्रांतलो पवित्र जागो, जंय कोणाकच वचोंक अवकाश नासलो. थंय देव वस्ती करचो जागो म्हणून मांडून घेतलो जागो तो. आनी त्या जाग्यांत वर्साक एक पावटी मात्र श्रेष्ठ याजकान वचूं येता आसलें. श्रेष्ठ याजकान वर्साक एक पावटी मात्र वचूं येता आसलें. आनी ताच्या भायल्या आंगणांत, ताच्या भायल्या जाग्यार आसलो जागो बली भेटोवचो. आनी ह्या जाग्यार ह्या जाकांनी मात्र येवं येता आसलें. ह्या जाकांनी बली भेटोवंक आनी ह्या जाकांनी मागणें करून ह्या जाग्याक येवं येता आसलें. आनी तिसरें अंतर आसलें, इस्रायल परजेच्या दादल्यांनी मात्र येवं येता आसलें त्या जाग्याक. आनी चवथ्या आवरणांत जाग्यार आसलें, स्त्रियांनी, इस्रायलाच्या स्त्रियांनी मात्र येवं येता आसलें, जुदेव स्त्रियांनी. आनी 5व्या आंगणांत, 5वें अंतर आसलें, सर्व जंतिलांनी, जुदेव न्हय आशिल्ल्यांनी येवन त्या देवळांत मागणें करूंक आसचो जागो. आनी हो जागो प्रत्येक जावन देवान हेर धर्माच्यांक म्हूण दवरलो, तांणी येवन मागणें करच्याक. पूण सावकास सावकास हो जागो ह्या जाकांनी हेर संगतींक म्हूण नेमी हाडलो. म्हणजे देवाक बलिदान भेटोवंक जें कितें गरजेचें, जावंक पुरो पारवे, जावंक पुरो कोवडे, जावंक पुरो बकरे, जावंक पुरो पाडके, ह्यो संगती विकऱ्याक म्हणून हो जागो वापरलो. मात्र न्ही, जेजूच्या काळार 2 रितींचे पयशे चलवणेर आसले. एक रोमाकारांचे पयशे आनी एक जुदेवांचे पयशे. रोमाकारांचे पयशे जुदेवांच्या ह्या देवळांत घालचे बरी नासले, काणीक जावन अर्पूंचे बरी नासले. रोमाकारांचे पयशे सालतेर आसले, सकाळांकडे बिझनेसांत चलवणेर आसले रोमाकारांचे पयशे. आनी हे पयशे देवळांत एक्सचेंज बदलून जुदेवांचे पयशे घेवन त्या देवळांत काणीक जावन भेटयचे आसले. आनी ह्या खातीर पयशे बदलूचे आसले. मनी एक्सचेंज जागोय थंय आसलो. हें सर्व निजाकी बली भेटोवंक, सलीस करूंक, एकल्याक मागणें करूंक, ह्या देवाक कितें समर्पूंक आसा, भेटवणी करूंक, सलीस करूंक म्हणून नेमी हाडले. वय नाजाल्यार खंय वचून हाडचे एक्सचेंज पयशे, खंय वचून हाडचे देवाक मिसवोवचे तसली आयब नासली तसली शेळी या कितेंय तसलें. पूण भावण आनी भयणीनो, हांणी वापरलो जागो, घेतलो जागो, येदोळूच सांगले प्रमाणे जंतिलांचो मागणाचो जागो. तांकां हेर कडेन दवर येत आसले, पूण जंतिलांचो मागणाचो जागो तांणी फारलो. आनी ह्या मुखांतर देवाक, देवाची येवजण तांणी निर्फळ केलें, देवाची येवजणा विरोध केले. जेजूक हें बेजार जालें. दुसऱ्यान हे जेरुसलेच्या टेंपलाचे आडायतेदार साधुसेव प्रत्येक जावन कितें करतात की म्हळ्यार चड आनी चड पयशे कामावच्या आशेन ल्हान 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 कंडिशनां घालतात. देवाक समर्पूंक जाय आसली शेळी कशी आसाचे, कितेंच आयब आसूंक नजो म्हळ्यार धविस्स आसाचे, तातूंत एक खाळ रंग आसल्यारी, एक खाळी लोव आसल्यारी तें चलना. परफेक्ट आसाचे, तातूंत एक चूर ल्हानशी खाले आसल्यारी नांतर जाल्यार आसा म्हणून दाखयताले. कित्याक जर सागोळेगार रयत तांच्या
शेळयेत आवण तांच्या हिंडात आवण अन्न भेटोवंक आयले तर जाल्यार आपणाचे सेल जायना म्हणून तांचे ते स्विकार करनातले. तांच्या शेळयेन एक न्हय एक उणेपण दाखयतले आनी टेंपलांत विकची शेळीत खाण घेवचे बरी फोर्स करतले. आनी अशें अन्याय थंय जावन आसलो. आनी ह्या खातीर जेजू हें पळोवन सोंसूंक जायनासतना हो 5वो जागो जंय हो विकरो चलतालो थंय जेजून शुद्ध केलें, तांकां धांवडयलें. भाऊन आनी भयणीनो, कोणूच एक मनीस एकच फावटी खोटो जायना, पातकी जायना, वायट जायना. सावकास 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 कळीत नासले बरीच असली वाट धरता. जेरुसलेमचें टेंपल एकटींच भ्रश्ट जावना. एकच फावटी स्वरांचें भुयार जावना. सावकास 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 कळीत नासले बरीच जालें. आनी आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती आमी चिंतिनासतना घडटात, सावकास सावकास प्रवेश जातात. आनी ह्या खातीर आयचो दुसरो विशय आमी हें देवाळ आमी म्हणलें समजून घेवन ह्या आमच्या देवळांत कितें खोटें प्रवेश जाला म्हणून विचारूंक जाय. कित्याक सांत पावलो कुरिंथांक बरोवन म्हणटा, नेनान गे तुमी देवाचें मंदीर म्हणून, तुमचे थंय देव वस्ती करता म्हणून तुमी नेनान गे. जेरुसलेमचें टेंपल कसलो हाडून गेला. आनी आमी हर एकली पवित्र स्नाना मुखांतर देवाचें मंदीर जाल्या. आज हें मंदीर कसल्या स्थितीर आसा म्हणून आमी विचारूंक फावो. आविलाची सांत तेरेस 16व्या शतमानांत जियेल्ली स्पेनाची कार्मेलीत सांतीन, कार्मेले जिवितांत नवीकरण जाल्ली असली महान सांतीन आनी तशेंच पयली स्त्री दोतोर इगर्जमतीच्या चरित्रेंत स्त्री दोतोर डॉक्टर ऑफ द चर्च ती पयली जावन आसा. ती आमच्या आत्म्या विशांत ह्या मनशाच्या खऱ्या अस्तित्वा विशांत उलोवन म्हणटा आपणाच्या एका पुस्तकांत इंटिरियर कासल लास मोरादास ह्या पुस्तकांत ती म्हणटा, मनशाचो आत्मो इतलो सोबीत आनी इतलो ग्रेस्त ताका खंयच्याच संगतीक ओलावंक जायना. उसलें वज्र सोबीत मोतयाक तें ओलावयेत आनी त्या मोतयाच्या भितर गुंडायंत आसा देव. देव ह्या मोतयाच्या भितर वस्ती करता. म्हणजे मनशाच्या भितर आत्म्याच्या गुंडायंत वस्ती करता देव. आनी हें अस्तित्व देवाचें त्या सगळ्या मोतयाक ह्या त्या सगळ्या व्यक्तीक ह्या सगळ्या आत्म्याक मोल दिता, त्या व्यक्तीक उजवाड दिता, त्या व्यक्तीक सोबाय दिता, ग्रेस्तकाय दिता. देखून आमची ग्रेस्तकाय न्हय आमच्या भायल्या व्हडपणाक लागून, आमच्या ग्रेस्तकायक लागून, आमच्या भायल्या सोबायेक ह्या बुदवंतकायक लागून बगार देवाच्या अस्तित्वाक आमच्या भितर देव वस्ती करता ह्या खातीर आमची ग्रेस्तकाय जावन आसा. देखून कोणूय कितलोय ल्हान जावं, कितलोय पातकी जावं देवाचें अस्तित्व ताचें थंय आसा. तो क्रिस्तांव जावं अक्रिस्त जावं देवाचें अस्तित्व ताचें थंय आसा. पूण केन्ना आमी पातळ करता हो देवाचो परजळ, देवाचें अस्तित्व आमच्या गुमणाक येना. आमी विसरता आनी आमी खाली कूड म्हणून आमकां आयडेंटिफाय करता. आमी कोण म्हणून विचारल्यार हांव असलो असलोचो पूत, अशें करता, असलो असलो हुद्दो म्हणून आमी चिंता आनी आमच्या कुडी सांगाता आमकांच ओलायता या आमी म्हणून समजून घेता. पूण आमी निजाकी देवाची भुरगीं, देवातून आयलेली, देव आमच्या भितर आसा म्हणलें सत जायते फावटी विसरता. भाऊन आनी भयणीनो, सगळ्या सृश्टेचो रचणार आमच्या भितर रावूंक संतोषता म्हणटा सांत तेरेस, आविलाची सांत तेरेस. गॉड टेक्स डिलायट इन द सोल ऑफ ए जस्ट पर्सन. जो कोण कुरपेंत आसा, पातका विने कुरपेंत आसा, ताचे थंय रावूंक देव संतोषता म्हणटा. भाऊ आनी भयणी, न्हय व्हडल्या व्हडल्या देवळांत रावूंक देव संतोषता, न्हय व्हडल्या व्हडल्या रेतीरांनी या व्हडल्या व्हडल्या लितुर्जेनी देव संतोषता. बगार केन्ना आमी
देवाक मिसवण सोलोवंक प्रयत्न करता हांव, पातका विनय रावोंक आनी कुरपेंद वाडोवंक प्रयत्न करता हांव, तेन्ना देव संतोसता म्हणटा अभिलाषी सांतेरस. देखून आज आमी ह्या खरेजमाच्या काळार एक इल्लेशें इंट्रोस्पेक्शन करूंक फावो, आमकांच आमी थोडी परीक्षा करूंक फावो. ह्या देवाक कसलें देवाळ आमी बांदलां? आमी ह्या देवाक एक सुरू वचून आमी भायल्या संगतीनच मेतेर जाल्या वगी. ह्या देवाक आमी थोडे फावटी म्हणी खांपेनी दिता वगी, थोडे फावटी म्हणी आमच्या भितर आसच्या देवाक लागीं उलयता वगी, थोडो वेळ म्हणी ताचे सांगता वरे विंगड वचून करसिता वगी. देव आमच्या भितर आसूनी देवाक नाका जाल्लें आमी करनासा वगी, देवाक पसंद नासलेल्यानूच आमचो वेळ व्यस्त करता वगी. देवाचें टेंपलां म्हणून आमी आणखी समजनासतना ह्या टेंपलांत कसलो कसलो व्यार करून आसा वगी, कितें विक्राप करनासा वगी, ही आमी विचारूंक फावो. आनी जर असल्या पातकांत आसा ताचेतन भायर येवंक ताची कृपा मागोवंक फावो आनी थोडो वेळ पूण दिसाक ताचे संगी आमी करसूंक फावो. मदर तेरेसा, कलकत्ताची मदर तेरेसा, तिणें अशें म्हणलें आसा, जायत्या मनशांक जिवितांत एक पावटी पवित्र पुस्तक, पवित्र बायबल वाचचें भाग मेळचें ना. तुजे शिवाय तांणी वाचचो पवित्र पुस्तक तूं मात्र जावन आसूंक पुरो. You might be the only Bible that person reads in the whole life. म्हणजे देव पवित्र पुस्तका मुखांतर मात्र उलयता न्ही, देव आमच्या मुखांतर उलयता. एका क्रिस्तांवा मुखांतर देवाचें हजरपण परगट जायचें. जर आमी त्या देवाक आमचे भितर वळखना तर खंडीत जावन त्या देवाक आमी परगटूंक शकना. आनी ह्या वरवीं जायत्या अक्रिस्तावांक आमी अन्याय करता, देवाची खरी वळख दिवंक शकचे ना. जेरुसलेमचें मंदीर भाव आनी भयणी तें बांदलें न्ही, मात्र जुदेवां पासून त्या मंदिरांत देवाक आराधना करूंक अन्य जातींच्याकी अवकाश आसुल्लो. आनी तें मंदीर कोसळून गेलें, कित्याक त्या मंदिरांत नीज सेवा जायनातली, नीज आराधना जायनातलें. आमचे मंदिरी आमचे भितर देव आसो न्ही, मात्र आमचे पासून आमचे भितर देवाची वस्ती आसा. आनी आमकां क्रिस्तांव जावचें भाग मेळ्ळां आनी देवाची उतरां आनी देवाची समजणी आमकां मेळ्ळ्या, न्ही मात्र आमचे पासून, न्ही आमच्या स्वार्था पासून, न्ही आमच्या हेर खंयच्याय संगती पासून. आमचे मुखांतर हेरांक देवाची बरी खबर परगट जावच्याक. तरी ह्या करजमाच्या वेळार आसतना प्रत्येक जावन थोड्या मापान म्हणटी देवाचो मोग, देवाचें बोगसाणें, देवाचें बरेंपण हेरांक परगट करचें आसली हातेरां आमी जावं. ह्या देवाळा मुखांतर देवाक आमी मेसवचीं जावं आनी हर एकल्या भितर आसचें तें देवाळ समजून आमच्याच कुडी आनी मोती मुखांतर, आमच्या आत्म्या मुखांतर देवाक बलिदान भेटोवचें आसलें भाग आमकां मेळो. समार्याकारान स्त्रिये लागीं उलयतना जेजू म्हणालो, स्त्रिये येतलो वेळ तेन्ना देवाक न्ही जेरुसलेमांत न्ही गेरेसीन पर्वतार आराधना करतले, भगार आत्म्यान आनी स्तुतेन, आत्म्यान आनी स्तुतेन आराधना करतले. देव असलें आराधना पसंद करता म्हणालो जेजू. देव जावन आसा आत्मो आनी ह्या देवाक जर आमच्या आत्म्यांत हांव आराधना करिना, आमच्या सगळ्या व्यक्तित्वांत हांव मान करिना, तर खंडीत जावन आमचें मागणें देवाक पावना. तर हें आमचें मंदीर सदांच नितळ दवरून त्या देवाचें हजरपण सदांच भोगून ताका मानवचें तशें बलिदान भेटोवंक आमकां तो फावो करूं, हें जावं आमचें मागणें. आमेन. भावांनी भयणीनो, जेजून देवाळ शुद्ध करचें घडीत आयच्या वांजेलान आमी नियाळ केलो. ह्या सांगता सांव पावलुची उतरां, तुमी जावन आसात पवित्र आत्म्याचें मंदीर आनी आमी हर एकलो देवाचें टेंपल म्हूण आमकांच आमी जागयलें. आनी हें देवाचें टेंपल सदांच नितळ निर्मळ दवरूंक
आमकां एक जबाबदारी आसा. तर हें देवाळ आमी कशें शुद्ध दवरचें, कशें निर्मळ सांबाळचें, हाका जाप आयच्या किर्तनांत आसा. कीर्तन 19 वळी 8-11 पर्यंत. आनी कीर्तनाचे श्लोक अशें आसा, सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. म्हळ्यार जो कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता तो ताचें मंदीर, पवित्र आत्मेचें मंदीर ताच्या कुडींत पवित्र सांबाळूंक ताका साध्य जाता. तो म्हणटा सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय, मोतीचो उजवाड, नेणत्याची जाणवाय. पळय म्हाका भोव निबडिनो, जो कोण ह्या उतरा प्रमाणे चलता तो फटवून पडना, वा जो कोण ह्या उतरा प्रमाणे चलता ताका उजवाड मेळटा, ताका जाणवाय मेळटा. तर देवाचें उतर वाचून त्या प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करया. आनी ह्या दिशेन जायसची कृपा ह्या कीर्तन मुखांतर आतां आमी मागोवन घेवया. श्लोक. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सासनीक जिविताची. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. सर्वेस्पराची शिकवण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराचे नियमा मोतीक उजवाड, नेणत्याची ती जणवाय. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्मो स्पश्ट, दोळ्यांचो उजवाड. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. सर्वेस्पराची बेंबिरान भोव पवित्र, सदांच बाळटा ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात्र, ते सगळे नितीचे. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. भांगारा प्रास आपूट, भांगारा प्रास मनाक दादोसकायेचे. मोवा प्रास पोळयेंतल्या मोवा प्रास चड गोडशे तुजे कायदे. सोम्या तुजे लागीं आसात उतरां सस्नीक जिविताची. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुजेक मागणें. नमान सडवणदाराच्या राखण्या, भाग्यवंत अंकवार मरयेच्या पती. देवान आपल्या एकल्याच पुताक तुजे ताबेन दिलो. मरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो. तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो. भाग्यवंत जुजे, तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितांत वाड दाखय. आमकां कृपा, काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटांतावन राख. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भोव निबडिनो, आयचो नियाळ आमकां दिला मनदीक बाप दीप फेर्नांद खर्मिरीत याजक. तुमचे सुमेस्तचे नावे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन पॉल डिसोजा मुडिगेरे चिकमंगळूर टावन, रियॉन डियॉन डिसोजा पेरमन्नूर उल्लाल टावन, लेनोरा डेनियला पिरेरा बेंगळूर टावन, सियोना पिंटो बोंदेल मंगळूर टावन, अशोक मुदलियार मीरा रोड मुंबई टावन, रोवन मिनेजस ऑस्ट्रेलिया टावन, वेनिसा हर्षल डिसोजा बेंगळूर टावन. तुमकां समेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता देवादीन सेव्हरीन सांतीस अंधेरी मुंबई ही अंतरुण
आजीक 1 म्हयनो जाता. तशेंच रिचर्ड मिरांदा अंतरून 50 वर्सां सोमतात. हांकां सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणें जावन आसा. तर मुगाळ भोव निणबडिनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.